हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग कशें आहे सगळीं बरं आहे न्हू च्या बीन पिली हय चोय हेमकां आतां सोडा कालच्या ब्लॉगान चोयलो आसता तें तेमकां सोडलो तें आनी हांवें चोय बोकडां आनीक बांदलें आतां हावड गायलें ना तेमकां हावड आतां नाका सद्या पोट भरलेलें आहा तेंगेलें मागीर लेटान घातलो हावड चोय एक चोय रेफिना कितको मारपा धांवता ती चोय कितको मारपा लागून येता ती तशी कोती तेजी हाटी पडटी तेका मारपा लागून तें हावयता बट तेजी हाटी पडा सदांच म्हाका मारपा येना म्हाका चोय धांवता पयल्यान चोय कितें धांवता ती च्या बीन पिता आनी मागीर लेट तेमकां हावड बीन हाडपा वयतलो दाखयता मागीर तुमकां चाय तांत फ्राय केला तांतें आनी ती आटयल्लो कडी आनी आज ब्लॅक टी आनी पाव च्या बीन पिलो चोय आतां आनी आतां भायर सरता मातशें सांवड येता मामीगेर सतरा बरें येता मातशें पांय दुखत म्हणटाली सो तेका लागून थिंग सांवड एक दोतोर बरो येता म्हणटाय थिंगा वयता चोयता कितें सांगता तो कळना हॉस्पिटलाक पावलो चोय आतां सांवडे मामी आनी रफिना गेला हॉस्पिटला भितर सो मागीर येयले म्हणटरी मागीर सांगता कितें तें वोसोन येयली मामी दोतोरा बरें आतां तें ओके बरें आहा म्हण सांगिल्लें थंय मातशें धोंपरे कितें काय जाल्लें म्हण सांगलें वखद दिलें आनी 5 दिसांनी यो म्हण सांगिल्लें मागीर चल बरें घरा वयताय घर पावलो चोय आतां आनी यो चोय हें पासय माता आतां कितें हाड काय म्हण चोयता कांय घेवन येयलें ना तेका हय चोयता सयटी बीन येयलां कोंब्या हाडिला आतां सयटी तर फ्रेंड्स चोय आमी न्हंयको येयल्ले आतां मातशें सगळे फ्रेंड्स येयल्ले चोय चोय सुदाम हो दिपू आनी हो हिमांशू विडियो शूट करपा लागून येयल्ले शॉर्ट्स घालपा लागून उराकाचे ताका लागून सगळे घेवन येयल्ले आनी हें चोय बरें बारकेर जोर आहा थिंगसर उदक पडटा बरें आनी ही न्हंय बरें आहा आख्खें उदक थिंग न्हांवपा लागून बीन बरें आहा सो आतां ते उराका शॉर्ट्स बीन काडय आनी मागीर वयतले घरा आतां रील बीन काड आमी न्हांवले बीन मातशें आतां मातशें फ्रेश जालें बरें दिसलें थंड थंड दिसलें सारकें थंय सगळे चोय हेचें हल्लेले आहाय सगळे सो बरें घर येता आतां जेवपा बीन जाय घरा सावन जेवपाचें आनी मागीर मातशें न्हिदपाचें थंय घर पावलो आनी फ्रेश बीन जालो घरा कडेन पासून चेंज बीन केलें आनी थंय जेवपा बसलो आतां दाखयता आयज कोमाल गेल्ले थंय फ्राय केलें आनी बोडूक हितूंक गायला कोडे तांबडे कोडी जेयता किम जाताय गो किम जाताय आतां उठला हांव न्हिदलो काडोक जालो चोय 7 जालीं आतां उठलां ते हेंचोय हिंगचोय हें आहाय ती आतां तकली माता कळना ते सुदामा तेडीन हावडान घायलो खंय तेमकां चोय हावड ती हाडून घायली खायली तेमी बंद पोट बंद आहाय ती हाजी नाका तेंकां कितें गो कितें जालें कितें जालें म्हाका शिंग तो पिशी कोंबे बीन सगल्यो भितर गेल्यो बाकी सगळीं गेलो अहें चपाट कोत थंय आतां रातीको डिनरा लागून आनी कितें सोयाबीन कितें कोलाय म्हणटालें आतां कुकरान घालून कोलाय तें नेक्स्ट ब्लॉगाक घात तेगे हो ब्लॉग मागीर चड व्हडलो जातलो हो ब्लॉगाक एंड कोता कळना सो व्हिडियो जर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा पसून टेक केअर बाय बाय गायज